मनोज परब सेल्फ स्टायल पत्रकार, सेल्फ स्टायल ॲक्टिव्हिस्ट आणि सेल्फ स्टायल प्रचारक. तो आता अस्नोडा आणि पिळणकारांक ताची घरां भाजपा सरकार मोडटलें अशें सांगून तांकां भेडकोवपाक लागला. ताणें लोकांक भेश्टोवपाचें सोडून दिवचें, घराचेर सरकार उपाय काडटले, थिवीचो आमदार आनी मंत्री निळकंठ हळर्णकारान आरजीपीच्या मनोजाक सुनायला. तुवेच्या पुलाचें काम बेगीच पूर्ण करतले अशें निळकंठान मिडियाक सांगलें. मुख्यमंत्र्यान तशें उतर दिल्ल्याचें निळकंठ सांगता. पूण निळकंठाचे कार्यकर्ते आनी आरजीपीचो मनोजा मदीं मातशें वाजलें. दोनूय कडलीं आयदनां एकमेकाक आपाटलीं. त्या उपरांत मनोजान कांय स्टेटमेंट सोशल मिडियाचेर दिले. तांकां जाप दितना निळकंठान मनोजाक कांय नवीं नांवां दिल्या. पळयात. करतलेच. सी ब्रीज आहा तो केलो आमी सारको. दुसरो ब्रीज पळय आहा हो अंडर प्रोसेस आहा आनी तो आमी जाता तितके बेगीन करतलेच. जाता तितके बेगीन करता. आमी करपाचें उतर दिलां, मुख्यमंत्र्यान सांगलां, हांवेंनूय सांगलां आनी तें करतले तेन्ना मागीर आमी इलेक्शनाक वयतले न्हू. सर काल जेन्ना कॅम्पेनिंग करता तेन्ना एक्झॅक्ट कितें जालें जेन्ना ती वेजिंग उतरां बीन सगळें दिलें तेजे मनीस तुमच्या आंगा कडेन तुमी पत्रकार ही डेमोक्रेसी तो सायटीक रावन आपले तुमी एक चिंता. मनोज परब जो आसा तो आपूण उबो रावता, 4 भुरग्यांक दवरता आनी 9 कॅमेरा फुडें दवरता मोबायल. तुमचो एक तरी पत्रकार इतके आसा जाय जाल्यार यूट्यूबर हे थंय आसता केन्ना तेज्या वांगडा आनी तुमी केन्ना टॅलिकास्ट केन्ना तेजें. तो कितें आहा सेल्फ स्टायल पत्रकार, सेल्फ स्टायल एक्टिव्हिस्ट आनी सेल्फ स्टायल प्रचार आपणें करप. स्वताची पब्लिसिटी करता तो. स्वताची पब्लिसिटी करून 2-4 तेजे कार्यकर्ते आसूं किंवा तेजे भुरगे आसूं ते 4 कार्यकर्त्या कडेन 9 तरी मोबायल आसतले. ते घेवन भोंवतलो. तो पत्रकार घेता आसतना तुमकां घेवन आसचो ना. खंय तरी रस्त्यार रावलो, खंय तरी घेतलो नाजाल्यार सोफार बसून घेतलो आनी तेच तूं सोशल मिडियान घालतलो. आतां कशें आहा की डेमोक्रेसी थोड्यांक आपलें बरें आवडटा खंयचें तें घेतात आनी लोक चलयता. पूण हें चिंता आतां जशें तुमी एक 5 पत्रकार हांगा आहा तसो तो खंयच्या पत्रकाराक घेवन प्रेस घेता. तो तर 10 तर आपल्या चुकोवन तुमकां एक दाखयतलो. हेजो अर्थ कितें? तो स्वताचो प्रचार स्वता खातीर संबंद प्रसिद्धी माध्यमांत येवप आनी स्वता खातीर त्या माध्यमान खंय तरी आपल्याक वोटींग वाडोवची ही तेणें करचें. सी तो जे पॉलिटिकल तेणें कशेंय सुरू करचें तेजेर आमची टिका आसची ना. आमच्या पक्षाचें धोरण, आमच्या पक्षाचें कार्य, आमच्या सरकाराचें काम हें घेवनूच आमी लोकां पर्यंत वयता आनी लोकां पर्यंत वयतले. तेजेर टिका करपाची आमकां गरज ना. पूण तेका म्हाजेरूच न्हू जाल्यार सगळ्याचेर हे भाशेचेर टिका करपाची तेका संवयचो गुण तेजो. तो ती तुमी जे आयकता, तुमी जे पळयता, तुमी जे म्हाका जे विचारता ही तेजी पद्दत. हांवूच लिडराक न्हू सगळ्याच लिडरांक करता. हांव कितें उलयतां की तो जे 2 गांवांक पिर्ना आनी अस्नोड्या फक्त घरां म्हणटा, दुकानां म्हणटा, तूं बेवारशी जातलें हें जी उलयता हें खंय तरी बंद करचें. कारण तें स्टेप ना. कोर्टान दिलें, कोर्टान जेन्ना आपणाक परत एफिडेवीट घालून सांग पंचायतीक खंय तरी ह्यो लोकल सेल्फ बॉडी वो सरकार न्हू जाल्यार लोकल सेल्फ बॉडी अंडर तेंच्यांनी केला. पूण तेका सरकार योग्य तरेन कोर्टाक एप्रोच जातलो. योग्य तरेन कितें तरी कायदो कितें करपाक जाय तो विचारान आसाच. म्हणजे तें मोडटलें म्हणून सदां उठून तांकां लागीं करप आनी बोवाळ घालप हें बरोबर न्हू. तेका आमदार जावंक जाय, तेका खासदार जावंक जाय. तो खासदारूय उबो रावलो, तेका कळ्ळें आपूण खंय आहा तो. मागीर आतां आमदार आतां आमदाराकूय रावो आनी कांयच प्रॉब्लम ना. म्हाकाय तेजेर उलोवपाचें एगेन्स्ट कांयच ना. पूण हांव इतकेंच सांगूंक सोदतां की तो पयलीं आवटसायडर म्हणून कितें कितें केलें, मागीर घरांचें केलें, तेज्या उपरांत तेणें बिलां आहा तेजे सारको अभ्यास केलो ना. जी 3 बिलां आहा ती तेणें अभ्यास करची. ही लोकां पर्यंत फायदो वयता जाल्यार तेणें चिंतूंक जाय की जर इतके मेजर ही 3 बिलां म्हणजे जवळ जवळ 95 to 98% लोकांचो प्रश्न सुटलो गरिबांचो अख्ख्या गोंयचो. आनी जर हो समज रस्त्या खातीर जे कोर्टान गेला तेका योग्य तरेन वाट काडटले, कांयच प्रॉब्लम ना.